रोजमारी आणि एक पाव अडगो फाल्या देता ऑरेंज देता नाका गरज ना तू पिला तो पुरो दोन पाव झाले तुझे आता अगोच घरा वच फाल्या खुंचे पैसे हाडटलो रे तू उरला रे कितें बायलेचे भांगर अरे उरतले खुंचे सगळे विकून काबार केलो आसतलो ना रे बसत्या बायलेच्या देण्यांतलो एक पुला एक कोफरो पितुडीचो कोफरो फाल्या सकाळी हाडून उडयता पितुडीचो कोफरो हाड हाड बरो फ्रेश दिसा तुका हाड तू फाल्या रोजमारी दी गो तेका आनी एक पाव दितलो तो पयशे फाल्या आनी सर्व पदवीदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवू आनी तुमचे सोवे सदांकाल आसूं जेजू क्रिस्त सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयलो तुमचे सर भोंवतणी जियेतोल्यांची सेवा करूंक आनी तांकां मानान लेखूंक वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा बरो दीस दिवं पादिकार जेजू तुका कृपा दिवं पादिकार पियेदार भायर पडलो केन्ना काल राती आनी एक आमच्या गांवचो तरणाटो सोऱ्यान गेलो गोराब्याचो खांबो कोसळोन पडलो आपल्या आवय बापायक तांच्या जाणटेपणार एक बरवशाचो दिवो आसलो तोवूय पालवलो बाबड्या पियेदा ताचे बरो मनीस आसलो तो रोखडोच मानान जाप करतालो येता त्या वर्सा काजार आसले तेजे काजार मेलो तो गेलो सुटलो विघ्नांतलो बसत्या मात्र तुका दुख ना तेजे मन्नाची दुख कसले गो रोजमारी एक दीस सगल्यांनी वसोंकु जाय मरोन होय मेलो तो गेलो फाटल्यान माय पायचे कितें जाणटेपणा वयलो उजवाड गेलो मरे तांचो बसत्या तूं सारको एंड्या भाशी कोत मरे तेगे माय पांय कडेन पयस नासले मरण करूं इगोजेचो काशांक घालून तेजें मरण केलां बसत्या तुजें धड ना कांय हो पीस काबार जालां आसतलें तुजें मरण करूं बायले लागीं कितें दोर जोडून ना जाल्यार आमकां त्रासान घालशे सुस्क्रिसांव काडून मरण करूं आरे ते पादविगाराचें चड जाता सदां सदां सोऱ्याचेर शर्मांव सांगता कितें येयलां रे तेजेर हांव नको रे बाबा हांव इगोजे लागीं वचोच ना केन्नाय आयताराक कुट्टाळे इगोजेन चलोन वेता हांव तो म्हाका पयलोच दुसरेच भाशेंत लागलोलो वचोन विचार मरे तेका तेज्या शर्माक लागून
गिरायक देवले म्हणून सांग तेका देवताच गिरायक कितें म्हूण करचें पडटलें. दुनिया तुज्या शेळ्यांचो गुवळी जावंक तुवें म्हाका विचून काडला. ह्या शेळ्यांक गुवळी जावंक तुवेंच म्हाका ह्या गांवांत पाठयला. तुज्या मोळ्यांत वावर करून म्हज्या हातान दिलोल्या शेळ्यांचो हांव सांबाळ करूंक सोदतां. तांकां तुज्या मार्गार चरोवन व्हरूंक म्हजी इत्सा. ह्या शेळ्यांक मार्गदर्शन जाय. बेबदिकायेचे गुलाम जाल्यात ते. बेबदिकायेच्या व्यासनांतले हांव तांकां भायर काडूंक सोदतां. म्हाका तुजो आदार आनी तुजी कृपा दी. इस्तोद पादिकार देव बरी सांग दिव. जेजू तुका कृपा दिव. कशें चल्लां तुजें? शेत बरें जालां फादर. इस्तोद कितें जालां? तुज्या मुखा मळा वेलो आसो आज दिसून आसो. पादिकार तकली सामकी चड जाल्या. इरमाचो टॅलिग्राम आयिल्लो जाता ते बेगीन बॉम्बे यो म्हटला. म्हाका काम सोदला खूंय. एकदम बरी खबर. खुशाल ना तूं? खुशाल आसा पादिकार. शेताचो वेपार लायल्लो. फुलां येवंक थोडो वेळ लागतलो. पयशे हातींत ना. टिकेटीक पयशे जाय न्हय. हे दवर. भोमय वच आनी व्हडलो मनीस जा. एक मात तुज्या गोरचेच्या दोळ्या आड आसतलो तूं. रीत माणसुगेन राव. चड मस्ती करूं नाका. देवाचे कायदे पाळ. तुज्या धर्माचे कायदे पाळ. बोमय वेचे पयलीं बरें कुमसार कर. आनी तुजे व्याजीचेर आनी तुज्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद आसतलो. पापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बेबदिकाय समाजाचे एक उद्दृश्ट. आज जायत्यांच्या मनांत एक गैर समज आसा. जेजू सोरो केलो. खरें म्हणल्यार काना नगरांत त्या लग्नाच्या माटवांत जेजून उदकाचेर आशिर्वाद घातलो आनी दाकांचो रोस केलो. जाका आमी वायन म्हणटा. आयज हेंच नीब घेतात आनी जायते जाण सोरोप येतात. बेबदिकाय कोत्तात आनी जेजूचें नांव इबाडटात. आपल्या घोराब्याचें नांव इबाडटात. बायल भुरग्यांक संकश्टांत घालतात. आज तुमकां हांव देवाच्या नांवान सांगतां. सोरोप येवपाचो जाका वीस आसा ताणें तो सोडचो आनी बरें जिवीत जिवन आपल्या घोराब्याचो फुडार करचो. भक्तिवंत देवासा, तुजे ओरातोरींत आयज हांव देवाक हें मागणें करता. ह्या गांवच्या लोकांक सोऱ्याच्या विसांतले निवार. सोऱ्याक लागून बेबदिकायेक लोबदोन ह्या गांवच्या कितल्याच दादल्यांनी आपलें घोरदार निसणटोणांक पावयलें. तांचीं कुटुंबां उबोत पडल्यांत. ह्या सोऱ्याच्या विसा आड हांव झूज मांडूंक सोदतां. म्हाका तुजो आदार दी सायबा. देवा लागीं विनोती कर. तुजोच गांव हो. ह्या तुज्या गांवांत सोऱ्याच्या व्यासनांतले निवार. तुका कृपा दिव. पातीव तूं दिश्टी पाडा जिवाक बरें दिसता.
होय पात्यो, जेन्ना तू देवाची खबर सांगता जीवाक बरें दिसता। येयात भुरग्यांनो, घेयात ही चॉकलेटी खायात। एक दीस भुरगीं जेजूस वर्शी येताली, ताच्या शिस्सांनी तांकां आडायली। जेजून तांकां सांगलें, तांकां आडाय नाकात, कित्याक स्वर्गीचें राज असल्या ल्हान भुरग्यांचें। मागीर ताणें एका भुरग्याक आपले मांडयेर बसयलो। ह्या भुरग्या भशेन तुमी जायत जाल्यार स्वर्गीचें राज तुमचें जातलें। मागीर ताणें भुरग्याचेर हात दवरून ताचेर आशिर्वाद घालो। पात्यो, जेजू भुरग्यांक खूब बरो करतालो न्हय? पात्यो, आमी जेजूचें उतर आयकल्यार आनी तें आमच्या जिवितांत पाळ्ळ्यार जेजू खूब खुशाल जाता म्हूण म्हजी मांय म्हाका सांगता। पात्यो, आमकां मागणें करूंक शिकय न्हय? वय पात्यो, आमी सदांच मागणें करूंक जाय म्हूण अशें म्हाका म्हजी मांय सांगता। अशेंच एका दिसा जेजूच्या शिश्यांनी आपणाक मागणें करूंक शिकय म्हूण जेजू लागीं मागलें। आनी जेजून तांकां अशें मागणें करूंक शिकयलें। आमचो बापा सोबीचो तुझे नाम पवित्र, तुझे रसांतायो, तुझी खुशी स्वर्ग जाता, तोशी संसाराचा आमचो दिसपो तो गिराज आय सांताली। आसा पांदुगार, पियोन सामको ताण जाला, न्हिदला। सकाळच्या आदेसाक भाटकाराच्या भाटान पाडूंक गेलोलो, नाल सगळे सांतूक विकले आनी बूच बूर सोरो पियोन येयला। जेवला तरी तो? घरांत कांयच ना पांदुगार, पोटभर तांदूळ रितिना कडे मागोन हाडून पेज रांदलोली, फोंट मारून बुडकुलोच फोडलो। दवर ये, बाजारांत वचून गरजेच्यो वस्तू घेवन येता हांव। आं, आनी फाल्यां आमच्या भाटांत इगर्जेच्या माडांक आलें काडपाचें आसा, बस्त्यांवांक धाड। बरें पादेगार। पादेगार, फाल्यां दिसवाडाच्या वावराक म्हाका कोणें सापोवंक ना, म्हज्यान येवन कसलोय वावर करूंक जातलो? देवाच्या मोळ्यांत आपकुशेन वावर करतात, तांचेर देवाचो सदांच आशिर्वाद आसता। येता हांव पादेगार। चलात, आतां पेज जेवात न्हू, सकाळीं तान खूब वावर केलो तुमी। आसूं पादविगार, काम सोंपोवन वेता आमी घरा। आयज पेज रांदून हाडूंक ना कितें? पादविगार, काल बसत्या, काल कितें घडलां ताचेर विसर घाल। चलात म्हज्या वांगडा येयात पेज जेवं। मेस्तान खाऱ्याचोय भाजला, पोरमोर मोडला नाकान। मारे ताती आगो आयली आयली। बोस्त्यां आयजूय येवंक ना, अशें जाल्यार हे थव्यान बंद करून आमी उपाशी मरचे पडटले। तशें कित्याक उलयताय? देव सुकण्यांक जेवण दिता, पूण तांचे गटरां हाडून उडयना न्हय? आमच्या धंद्याचेर देवाचो आशिर्वाद आसचो ना
अशे काल पादवीगार मिसान सांगतालो. किते कोत्ता कोत्ता तो आमचा धंद्यारूय पावलो, तेका आतांच तणावंक जाय ना जाल्यार फाल्या ना. सांग पादवीगाराच्या सांगण्यान सोत आसा. सोऱ्याच्या विजाक लागून कितल्या दादल्यांनी आपल्या बायलेचे भांगार आणि घरच्यो वस्तू हाडून तुझे लागीं विकूंक नात? तांच्या गोश्याचे आमकां शिराप न्हय ते? कितले तरणाटे सोरो पिवन फीग लासून काबार जावं नात? आगो पूण ताका कित्याक पडला ते? तो कितें आमचो दुस्मान ना न्हय? लोकांक आदार करून ताका कितें बरें जावचें आसा? कांय ना न्हय? जेजूचो मोग आमकां दिवंक तो भारी वावुरता. जेजूच्या फाटल्यान तो आमकां एक रूपकार. तो सांगता तें सारकें आसा. तो दाखयता ती वाट आमी चलूंक गरज. हातूंत हांव देवाचो हात पळयतां. देवान पाद्र फावसिनाच्या मनांत तळाव्या अस्तराचें काँग्रेगेसांव सुरू करूंक आनी आर्स विस्माची परवानगी घेवन आयज मंगळुराक थोडे प्रशिक्षण घेवन आनी एक काँग्रेगेसांव सुरू करूंक आमी भक्तिवन झुजे वाजाच्या ओरातोरी सोरी आसां. भक्तिवन झुजे वाजा परी जेजूच्या मोगान भरून साक्रा फामिलिया दे नाजरेताचे काँग्रेगेसांव आयज सुरू करुया. येवकार तुमकां. हो देवाचो मळो तुमच्या वावराक आशेवन आसा. दिसा दिसपट्टी तुमच्या वावरा वरवीं जेजू भशेन जावन देव बाप तुमकां मोगाचे आपवणें दिता. प्रार्थनिया. सर्गीच्या मोगाळ बापा, मागणें हें पदवीदार हथियार. आमच्या मागणेचे जिविता पासत तुका आमी दिनवासतांव आनी आर्गां दितांव. ताळणेंत पडून पातो कादल्ला तांचे पासत आमी मागतांव. पातकाच्या रेब्यांत लोळून आपलें जिवीत ओगडायतात तांचो आमच्या मागण्यांत आमी उगडास करता. हें तुजें पदवीदार हथियार आमकां तुवें फावो केलाय. ह्या मागण्या वरवीं सदांच दुसऱ्या पासत मागणें करून आमकां तुजो आदार दी, तुजो आत्मो दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वीस पर तुमची सोबी आसूं. आनी सर्व पदवीदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवू आनी तुमचे सोबेन सदांकाळ आसूं. Oh, God.
भक्तिवंत जुजेबाजाक आलतारचो मान मेळून आम्ही मागणी करूंक जाय, पूण गरजेचे भक्तिवंत जुजेबाज आमच्या गांवचो सांकवाळचो म्हणटच सांकवाळच्या सगळ्या लोकांनी मागणी विराजीत आनी दोंडवण करूंक जाय। पादवीकार, हे बाबतीन आमच्यान कितें करूंक जाता? पादवीकार, तुका कितें दिसता आमच्यान कितें करूंक जाता? भक्तिवंत जुजेबाज सांत जावन आमी ताच्या गांव भावांनी ह्या आमच्या गांव भावा पासून मागणी करूंक जाय। अगणीत काकुदीच्या देवा हें गायन आसा, तेर्स जालें म्हणटच दिसपटी आमी तें आमच्या घरांत गावूंक जाय। ताचे पासत भावार्थार आमी मागूंक जाय, आनी भावार्थान केलोले मागणी देव आयकता आनी आमच्या भावाक सांताचो मान दितलो। पदवीकार बसत्या, भक्तिवंत जुजेबाजा लागीं माग, सोरो सोडूंक आमचो गांव भाव देवा लागीं तुजे पासत विनंती करतलो। पदवीकार, सोऱ्याच्या नादान हांवें खूब वायट केलां, खूब पातकां आदारल्यां, म्हाका भिरांत दिसता। पदवीकार, आमचो देव मोगाचो बापूय, पातकी मनीस जेन्ना आपलें जिवीत बदलून आपणास हरशीं केन्ना येतलो ही तो वाट पळयत आसता। घडलां तें आमच्यान बदलूंक जायना कुस्त्यान। पदवीकार, म्हाका कुमसार करूंक जाय। चल, बरी तयारी कर आनी कुमसार जावंक यो। बसले हांव, आजून काम करता? वय रे, निमाणे आणेक बरपाचे उरलोले। ओदोळ काम करताना जिवाक मातशी अस्कता आयली, ताका लागून आड पडलो। आतां दिलां तें काम पुरें करूंक नाका। तूं आतां रोजमाराच्या गादेर येना न्हू रे, ताका लागून अस्कत जाला तो। तुका आतां आमी पुरोवंक आदार करता। वय वय, आमी सगळीं आळी पुरोवया, उपरांत या रोजमाराच्या गादयेर। नाका रे बाबा, एक उरलां तें हांव काडटा आनी वेता घरा, आनी गादीर येवंक नाका म्हाका। हांव आनीक सोरोप येवचो ना म्हूण हांवें पादवी घराक भासयल्या, तुमी वचात। मारेन, हाचेर आनी त्या पादवी घराचेर कसलें भूत बसलां म्हणोन हांवूच नकळो। सोरो आनी पियन आसतना जियोंक जाता? फांसू, बोस्तेवान सारको तो रस्तो विचून काडला अशें दिसना तुका? पादिगार सारको आसा, हो सोऱ्याचो वीस आमकां भितरल्यान पोखरून काबार करता। मागीर कितें करया म्हणटा तूं? आमी सोरो पियोवपाचो बंद करया रे, घरां बायल भुरगीं कितलीं खुशाल जातली। आरे, आयज निमणो पिवया, फाल्यां मागीर। फाल्यां कोणें पळयलां, बरें काम आयजूच करया। चल, बुस्त्यावां घेवनूच घरचे वाटेक लागुया। पदवीकार, रोजमारी, सांतू, कशीं आसात तुमी? आमी आसात बरी पदवीकार। पदवीकार, तुजे कडेन उलोवंक जाय आसले। उलय। पदवीकार, आमी आमच्या तावेन बोन करूंक सोदता। देवानूच तुमच्या मनांत ही चिंतना घालें। सोरो मिकून आमी जायते घराबे विभाळल्यात पादिगार। तावेन बोन करून पादिगार आमी चायेचे लॉज उगडूंक सोदता। एकदम बरें, एक बरें कुमसार करात आनी ह्या नव्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागात। देव तुमकां आशिर्वादान भरतलो। असक्तायेचेर जैत भरूंक आमकां देवाची कृपा जाय। आयज पळयात आमच्या समुदायाक आयज उपशालकायेचो खेळ। रोजमारी
आणि सांतून आपले तावेरन बंद केले आणि ते सुवातेचेर चायेचे लोज घाले. फांचू आणि मारियन आंखाय देवाचो अणभव मेळ्ळो. तांणी सोऱ्याक पाठ केली. आमचो बसत्यांव सोरो पिवन आपले बायल भुरग्यांचे बोगणार कोत्तालो. तांणी सोरो सोडलो. आयज ताच्या गौराब्यान आमच्यान वर्णूंक जायना तसली शांती उदेले. आमी वायट वीस सोडून दितांव तेन्ना देव आमच्या सांगता आसता. वायट वीस सोडपाचें जेन्ना पावलो आमी मात्तांव तेन्ना देव आमकां आपल्या आत्म्यान बुद्दता. आमकां सगल्यांक जेजू आपली कृपा वांटूंक रावता. आमी आमचें पावल मारूंक जाय. वायट वीज सोडपाचें पावल आनी जेजू दिता ती कृपा घेवन आमी दर एकल्यान म्हणूंक जाय, जेजू भाशेन जावचें हांवें.